आतां टुरिजम कितकें कमी जाल्यार टुरिस्ट गोंया गोरान विविध कारण आसा त्या कारणाचेर हांव वचना पण जेव्हा एखाद्या पुला वयल्यान लोक क्रॉस जातले फाल्यां समज चालू जाल्या उपरांत असो इन्सिडंट घडलो जाल्यार मागीर कितें आनी हेजे पयलीं हो इन्सिडंट घडलेले आसा आमचे इंडियेक तो न जावच्या अशें खरें म्हणचे सकयल चवकशी जावपाक जाय तूं आतां म्हणटा पळय क्वॉलिटी इतकी आनी क्वॉलिटी वीक केन्ना आतां जेन्ना अंडर द टेबल हांकां मलिदा दिवचो पडटा पळय तेन्ना तसली कर्मां करता ते आतां पळय गोंयांत पळय PWD सांगलें कितें 1 तारखेर रस्ते बंद करप 15 तारखेच्यान तरी हेचें खोदकाम चालू आसा हेंच सांगता तुका न्हू आतां कितके तरी ट्रक आनी व्हडले पळय आसा पळय कशे रोमतले पळय रोडा कुशी कित्याक सांग पळय थंय सुद्दां करप्शन चालू आसा ताका लागून सुद्दां सरकारान खरें म्हणचे जाल्यार ती क्वॉलिटी जर दिवंक ना जाल्यार ते सकयल चवकशी जावपाक जाय जसो कला अकादमीचे ते कॉन्ट्रॅक्टर ब्लॅक लिस्टान घातलेलो आसा पळय तसो ह्या सुद्दां कॉन्ट्रॅक्टरान समज हितून तो दोशी आढळलो ताका सुद्दां ब्लॅक लिस्टान घालपाक जावो तेन्नाच खऱ्या गोंयकार म्हणटले बाबा सरकारो सिरियस आसा म्हणून काल एक स्लॅब पडलो लिफ्ट करतना ब्रिजाचो परवरी तेजेर तुजें कितें म्हणणें कशें आसा मरे अतिघाई संकटात न्ही जितकें काम तूं जे पुलाचें आसता पळय खरें म्हणचे जाल्यार तुका गडबड करून कांय फायदो ना की लॉंग टायम कित्याक हें डेवलपमेंट आसा पळय गोंयच्या खातीर गोंयच्या लोकां खातीर किंवा इतर राज्य कनेक्ट तांकां आसा पण जवळ फास्ट करून अशी कामां जाता ती काल एखादो तर कोण बाबा लेबर समज मेल्लो जाल्यार कितें जावंक शकता थोडे इंजर्ड जालो ना आयकलां हांव 4 जाण सरकाराक थंयसर सेफ्टी दिवपाक सरकाराचें पयलें काम आतां प्रश्न कसो आसा सरकार येते इव्हेंट करता गोंयांत आमचे पयर आतां 2 दीस काल आनी पयर आतां इव्हेंट जालो पडलो काजू फेस्टिवलाक सेक्युरिटी पयलें तेणी कशी दिल्ली ती कित्याक थंय रेव्हेन्यू गावता अंडर द टेबलूय गावता ऑन द टेबलूय गावता सेफ्टीन थंय सरकाराक कांय रेव्हेन्यू गावपाचो ना जेन्ना तुमी एखादो फ्लायओव्हर बांदता पळय तेन्ना खरें म्हणचे जाल्यार सेफ्टी म्हत्वाची आयज त्या रस्त्यार पुलाच्या फ्लायिंग ओव्हराच्या कुशीच्यान हजारांनी गाडयो क्रॉस जाता आमच्यो गोंयच्यो तशेंच इतर म्हणजे आमच्या महाराष्ट्राच्यो वा कर्नाटकाच्यो तेंची सेफ्टी कोण घेतलो हे आतां तितून थोडे फार म्हणजे 4 जाण बाबा इंजर्ड जाले माणसो की बरी कित्याक एखादो कोणाक जीव गेलो सरकार आपल्या सरकार हात काडटा उदाहरण तुका सांगता जो इन्सिडंट जो काल शिरगांव जात्रेक जाल्या उपरांत कितें सरकारान सांगलें काही लोकांनी धोंडाचेर धुकल्लें लॉ एंड ऑर्डर कोणाच्या हातीन आसता सरकाराच्या तेन्ना सेफ्टी कोणाच्या हातीन आसता सरकाराच्या एखाद्या ट्राफीक पुलिसाक तुमी उबे करून जेन्ना पळय लोकांच्यो सर्वसाधारण चाळयो पळय ओडटा न्हू तालाव दिवपाक तशें थंयसर उबे करा पुलीस मरे थंय पुलीस उबी करा थंयच्यान बाबा लोकांचो जीव म्हत्वाचो तुमचे सरकारी तिजोरीन पयशे कितें तें म्हत्वाचें ना आमचो एकदां जीव गेलो परत येवचे तुमी तांकां आर्थीक मदत करतले नुकसान भरपाई म्हणून तांकां 10 लाख दिले 10 लाख दिले पूण कोणाचे सरकार काडून आपल्या बोल्सांचें दिना ते आमचे पयशे आमकांच सरकार वाडटा सांगपाचो उद्देश कितें आसा अशें जाल्या प्रमाणे खंय तरी करप्शनाचो वास येता ताका लागून सरकारान खरें म्हणचे अशें फ्लायओव्हराचेर बी काम करता आतां इन्सिडंट गेलो जालो चर्चा जातली कोण विरोधक आरोप करतले सरकार आपली भुमिका बदलतले समर्थनय करतले कित्याक तुमकां खबर आसा कशी मिली भगत आसता ती पण येणाऱ्या काळांत सरकारान खरेंच म्हणचे जाल्यार थंय कंटिन्यू थंय पुलीस आसूंक जाय आनी सेफ्टी वायज सर्वसामान्यांक कशी दिवंक शकता हेचेर विचार करपाक जाय जो स्लॅब पडलो पळय आनी तेजी आमी तेन्ना हात लावन पळयत जाल्यार तेजो मटेरियल सारको नसलो तेजेर कितें म्हणटा चवकशी जावपाक जाय अरे बाबा फाल्यां त्या फ्लायओव्हरा वयल्यान हजारो वाहनां क्रॉस जाताय कर्नाटकाची म्हूण आनी आमच्या गोंया हे राजकीय आमचे पर्यटन दृश्टी सद्या नंबर 1 आसा कितको तरी पर्यटक येता तेंची सेफ्टी फर्स्ट प्रायोरिटी आतां टुरिजम कितके कमी जाल्यार टुरिस्ट गोंया गोरान विविध कारण आसा त्या कारणाचेर हांव वचना पण जेव्हा एखाद्या पुला वयल्यान लोक क्रॉस जातले फाल्यां समज चालू जाल्या उपरांत असो इन्सिडंट घडलो जाल्यार मागीर कितें आनी हेजे पयलीं हो इन्सिडंट घडलेले आसा आमच्या इंडियेक तो न जावच्या अशें खरें म्हणचे सकयल चवकशी जावपाक जाय तूं आतां म्हणटा पळय ती क्वॉलिटी इतकी आनी क्वॉलिटी वीक केन्ना आतां जेन्ना अंडर द टेबल हांकां मलिदा दिवचो पडटा पळय तेन्ना तसली कर्मां करता ते आतां पळय गोंयांत पळय PWD सांगलें कितें 1 तारखेर रस्ते बंद करप 15 तारखेच्यान तरी हेचें खोदकाम चालू आसा तेच सांगता तुका न्हू आतां कितके तरी ट्रक आनी व्हडले पळय आसा पळय कशे रोमतले पळय रोडा कुशी कित्याक सांग पळय थंय सुद्दां करप्शन चालू आसा बरोबर ताका लागून सुद्दां सरकारान खरें म्हणचे जाल्यार ती क्वॉलिटी जर दिवंक ना जाल्यार ते सकयल चवकशी जावपाक जाय जसो कला अकादमीचे ते कॉन्ट्रॅक्टर ब्लॅक लिस्टान घातलेलो आसा पळय तसो ह्या सुद्दां कॉन्ट्रॅक्टरान समज हितून तो दोशी आढळलो ताका सुद्दां ब्लॅक लिस्टान घालपाक जावो तेन्नाच खऱ्या गोंयकार म्हणटले बाबा सरकारो सिरियस आसा म्हणून हे काम चडशें पळयत जाल्यार आमी रातचें करपाचें आसता हें काम पण हे दिसाचें ट्राफीक आसतना काम करप म्हणल्यार कितलें डेंजरस ना रातच्या दिसाचें पयली सेफ्टी तुमी रातचेंय करा नो इश्यू तुमी करा पण सेफ्टी दवरा तेंचेर वॉच दवरा बाबा ते काम करता क्वॉलिटीचें करता काय ना तें एखादो कॉन्ट्रॅक्टर तो फ्लायओव्हर बांदतलो वयतलो समज 10 वर्सांनी फाल्यां असो येदा खातीर असो इन्सिडंट समज घडलो तितून कोण वयतले कॉन्ट्रॅक्टराचो कोण वयचो ना
सर्वसामान्य जनता जे पुला वयल्यान क्रॉस जाता त्यांचो घात अपघात जातलो. तेका लागून प्रश्न रातचो करा, क्वॉलिटीचें करा आनी सरकाराची खरें म्हणचे तेंची नजर आसपाक जाय. रस्तो वेगळो आनी फ्लायओव्हर वेगळो. क्वॉलिटी रिपोर्ट मागपाची गरज 100% चौकशी जावपाक जाय मरे. सर्वसामान्य टॅक्साचो पयसो मरे तो कितें बाबा डॉक्टर प्रमोद सावंत कितें आमचो देशाचो पंतप्रधान किंवा आमचो देशाचो पर्यटक आमचो नितीन गडकरी आसा हे स्वताच्या वर्सांनी पयशे भरिना. आमचे कडल्यान टॅक्स एकठांय करप आनी तोच पयसो आमकां मोडप. हेजो अर्थ कितें ती वैयक्तीक कोण आपल्या वर्सांचे खर्च करिना. आमचे पयशे मोडप आनी आमकां तेंचे कामूच ती ड्युटी ती. आमकां तेंचे बरे रस्ते दिवंक जाय, बरे फ्लायओव्हर दिवंक जाय, बरी लायट दिवंक जाय क्वॉलिटीची, उदक आमकां सगळें ती आमचेच पयशे आमकां येता. सरकार आमचेर उपकार करना, आमी सरकाराचेर उपकार करता. आमच्या पयशांनी खरें म्हणचें जाल्यार सरकाराचे जे मंत्री आमदार आसा पळय न्हू ते राजयो भोगता. तूं बारी विचार कर आनी पळय तेंच्या घरान पळय कितें वयता न्हू सगळें आमच्या टॅक्साच्या पयशांनी वयता. आमचे कडेन सर्वसामान्य जनतेकडे काय येना. आमी दीसभर राबप मरे आनी आमच्या स्वताच्या घामा कश्टांनी घरा कडेन हाडटा. हो सरकारान विचार करूंक जाय. देव. थँक्यू.